आम आदमी पार्टीचे मुळावण घातिल्लो बाणावलेचो पॉल लोबो आनी सर्टिनिनो रॉड्रिग्सन ताच्या समर्थकां सयत आम आदमी पार्टीचो राजीनामो दिला। भाजपाक गोंया खातीर डिझास्टर, गोंयकारांक भाजपान चिड्डून दवरल्यात, पूण ह्याच बीजेपी सरकाराक फुडलीं 5 वर्सां आपाक गोंयांत बीजेपीची सत्ता आयिल्ली जाय असो सणसणीत आरोप तांणी वता केलो। आपाक शासना खातीर राम करतना पक्ष सोडपा फाटलें रजावय तांणी सांगलें। ते म्हणटात, बाणावले कसलोच विकास दिसना, आमदार वेंझी पळयत तेन्ना बिझी, समर्थकांचे कॉल घेवपाकय ताचे कडेन वेळ ना। आपाचो राष्ट्रीय कन्व्हेनर अरविंद केजरीवालाचोय गोंया विशींचो दृश्टिकोन सारको ना। सत्ताधारी भाजपाचेर टिका करचे बदला केजरीवाल विरोधात आशिल्ल्या काँग्रेसीचेर फारपेट करता हे विशीं तांणी अजापय उक्तायले। सांगता, टुडे आय एम रिजायनिंग along with my supporters from Aam Aadmi Party and also my wife. She is a present Panch member of village Panchayat Kabalasni and she was a ex-deputy Sarpanch of Kabalasni. आज आम रिजाइन जावपा कारण मुद्दम म्हळ्यार एकूच, सी I have worked, my supporters have worked for 7 to 8 years for Aam Aadmi Party. We worked from the heart. आमचें कितें करतात ते काळजांतल्यान करतात आमी, आनी वी मेक शुअर दॅट वी गेट अ रिजल्ट. इन दॅट मूड, इन दॅट वे वी वर्क, आनी आमी करून दाखयल्लें आसा. लोक आमकां वळखता. वी डोंट हॅव टू इन्फ्लुएन्स आवरसेल्फ, बट पीपल नो अस. 2 आमी ZP हाडून दाखयले बळांतल्यान, 1 आमदार आमी हाडून दाखयले. वी वर्क फ्रॉम आवर हार्ट. प्रोसेसान आमी काम केल्लें आसा. आनी अशें दीस जे गेले तेन्ना आमकां कळ्ळें की द इंटेन्शन ऑफ आम आदमी इज बॅड. दूख भोगता फकत एकूच, हो सरकार जो पद्दतीन चलता, म्हाका दिसता इट इज अ डिझास्टर फॉर गोवा. गोंयकारांक चिड्डून दवरलेले आसा त्या सरकारान. घुमटेचेर पांयो दवरलेले, विस्वास भायर सोडना. हे पद्दतीन हो सरकार चलता. डबल इंजिनी सरकार आसा, पूण कितें रिवर्सांत येता. Why? Because there is no law, there is no truth. इतले आसोनूय बी आतां हो केजरीवाल गोंया येता आनी आपल्याक जाय त्या भाशेन फोगेड्यो पेटयता. अरे चिंत, गोंयची परिस्थिती पयली चिंत. येता बगर काँग्रेसाक फोडप, बगर काँग्रेसाक ग्रील करप. अरे केजरीवालाक कापोस्ताद आसा जाल्यार यू क्वेश्चन द पावर, यू ग्रील द पावर. बीजेपीक फोड मरे. Why you are taking Congress into it? घुसपायनाका. This means it shows. केन्ना म्हणटा 40 सीटां बसयतले. अरे कोणाक कापोस्ताद आसा 40 सीटां बसोवपाक? You are also in opposition in Goa. Congress is also opposition in Goa. RGP आणि Goa Forward हे सगळे oppositionाक आसात. ते ओगे आसात. Why only you are तुजे फोगेडे कित्याक मागता तूं? That means there is a bad intention behind this. You are trying to give another 5 years for BJP. When I find that बाबा आमचे कोण आसले ते तेका आमचे आयकोपाक टाइम ना, फोन घेवपाक टाइम ना, इतली बिझी, so it's useless being there. Therefore, I came only to support Paul, who had been my good colleague on the stage to bring up this Aam Aadmi Party in Banawali. Venzi is busy. I don't say Venzi is busy because Venzi is a man with a sword as a warrior himself. When we go for war, we need the army together. And when we need the army together, we have to give them commands to say, Baba, tu issue or tu ride on or fall down. One man with a sword in the hand cannot win a war.